मशिनरी हाडून एक प्रॉब्लम पयलो आमी सॉल्व करपाचो प्रयत्न केला. बाकीचे जे डेलीचो वेस्ट आसा आमचे डोर टू डोर गार्बेज कलेक्शन आसा पूण ती डोर टी डोर टू डोर गार्बेज कलेक्शन सिस्टम मातशी खंय तरी सारखी जायना. म्हणजे तातूंत भितर आमचीय मिस्टेक आसात लोकांचीय मिस्टेक आसात. सो आमी पयर पोल्युशन बोर्डाचो चेअरमॅन महेश पाटील तांचे कडेन उलयले आनी ताणें सांगलां की एक दोन तीन एजन्सीज आसा त्यो तुमकां आमी हाडटले आनी प्रेजेंटेशन कौन्सिलरांक दितले म्हणून. जाणे करून जो पळय रस्त्यार पळय गार्बेज सगळ्याक आमकां दिसता, तुमी मांगरान पळयात नाल्यार वर्णापुरी पळयात जाल्यार अशे खुबशे कडेन आमकां गार्बेजीचे ढीग दिसता. म्हणजे कोण लोकूच कोण तरी हाडून उडयता आसतले आनी ताज्या खातीर हांव लोकांकूय मातशें हें करता की तशें उडोवचें न्ही म्हणून. आनी आमचे जे कॉन्ट्रेक्टर आसा तांकांय एक रिक्वेस्ट करता की तुमी घरा घरांनी वचून तो घेवपाक जाय. कोणाचोय उरलो जाल्यार एक दोन दीस मागीर ती हाडून थंय उडयता. सो ताचे खातीर एक जॉयंट एफर्ट लोकां कडल्यान आनी मुन्सिपल तो कॉन्ट्रेक्टरा कडल्यान जावपाक जाय. आनी तें जालें जाल्यार रस्त्या वयली पयली बंद जातली. हांगा जी गार्बेज आशिल्ली ती आमी सालिगांव प्लांटार खुबशी आमची शिफ्ट केल्या. चार ट्रक ऑलमोस्ट डेली वतात कित्याक हांगा ते अजून हें जावना. सो आज एक एक्सकवेटर हें येवन म्हाका दिसता ताज्या खातीर एक बरें वातावरण आमी एक तयार केलां. 4-5 मिनट पयलीं उजो लागलेलो आमचे कडेन तेन्ना हें न्हालोलीं खोकलीन न्हालोलीं. आमी भायर सगळें अरेंज करून तरी पेन आमी तो टॅपींग करून तो पालयलो. आनी कित्याक आमकां अंडर सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंटान जायत्यो ट्रक येवपाचो ट्रक येवपा 5 ट्रक येवपाचे आहाय सॉलिड अंडर सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंटा अंडर. ते आमचे फॉलोअप जाले आमचे दाजी सरान फॉलोअप करून आनी हे पोकलिणा पासून आमचे चेन एफ दाजी सरान फॉलोअप करून ते हाडले आनी आमकां हे 15 फायनान्सान मेवलां. आनी हें आमकां चड गरजेचें आसा कित्याक आमकां पयलें न्हालोलें मेवनाहलें पयलीं न्हालो आमकां चेन एक्सकवेटर आनी जेसीपी आसलेलो. आतां गार्बेज आमकां भायर तुमी चोयला आसा गार्बेज जाल्यार रस्त्यार तो भितर काडून आमकां बऱ्याक पडटा. वेट वेट आसा तो डेली 15 टन आमी सालिगांव रडटा ड्राय. आतां आमी बिल्डींग करता हिंगा आनी जें कितें आनी आतां पयर तुमी सांगतालें तें टॅपींग केलां आमी तें विचारी तें आमी ऑलरेडी हें टेंडर केलां सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंटाक टेंडर केलां तें रिएमेंटेशन दिवपाक लागून तें वचतलें.